क्रिस्तई म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो आनी भावांनो आनी भयणींनो, बापय आनी पोतू विपरीत दोव पडल्ल्या मैदानांत सोमकोन आसले. बापय मुखार मेटां काडीत वेतालो, फाटल्यान पोतो बापाय फाटल्यान येतालो. बापय जाल्यार कितेंच चिंती नासतना आपले मेटां काडन मुखार वेतालो, पूण फाटल्यान वेसो पोतो बापायच्या त्या मेटा वयर आपली ल्हान मेटां दवरून जोगासणेन बापायच्या फाटल्यान समुखातालो. मैदानाच्या आखरेक पावतना पोतो फाटीं पळयता आनी मेटांची आच्छ्यो एकच ताका दिसतात, ओड मात्र ल्हान दिसनात. आनी बापाय कडेन तो पूत सांगता, पप्पा आमी दोगां चल्ल्या ग्राउंडांत मैदानांत, पूण मेटां एक एकच आसात. ताका बापय गोवन मेटां पळोवन म्हणालो, पुता म्हज्या मेटांनी जोगासणेन तूं सोमकोन आयिल्ल्यान एकच एक मेट दिसता. तुजी मेटां म्हज्या मेटां भितर लिपल्यांत. क्रिस्तई म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो आनी भावांनो आनी भयणींनो, ल्हान मेटांनी बरवशाची जिणी. आज आमी 2 जुबली आचरण करता. जेजूची जल्माची जुबली 2025 आनी ल्हान फुल तेरेजाक सांत म्हणपा सारन 100 वर्सां सरतना थोडी वर्सां जियेल्ली ल्हान फुल तेरेज कांय व्हडलें कामाक करूंक नात, व्हडली मेटां तिणें काडूंक नात. तिणें काडिल्ल्या ल्हान मेटांनी भितरल्या त्या कॉन्व्हेंटांत रावून काडिल्ल्या त्या ल्हान मेटांनी आधुनीक संवसाराची महान सांतीन म्हणून ती आज नांवाडल्या. पापसाहेब पियोसो धव्यांनी उतरां म्हणली, ल्हान फुल तेरेज आधुनीक संवसाराची महान सांतीन. तशेंच पापसाहेब पियोसो 11व्यान म्हणली उतरां, ल्हान फुल तेरेज जावन आसा जिवंत देवाचें उतार. म्हणटा आसतना मोगाचेनो मेच्या 17 तारीख 1925 तिका सांतीण म्हूण पास जारलें. आनी दुसऱ्यान आज आमी क्रिस्ताची जल्माची 2025 वर्सां सरता आसतना ताची जुबली आमी आचरण करता. ही जुबली आचरण आमच्या पवित्र सभेक आयिल्ली 13व्या शतमानांत बोनिफास पापसाहेब बोनिफास 7व्यान हे आरंभ केलें. आनी 100 वर्सांक एक फावटी जुबली आचरण करी जाय म्हणून ठराव ताणें पासार केलो. पूण 1350 पापसाहेब क्लेमेंटान 50 वर्सांक एक फावटी जुबली आचरण करी जाय म्हणून सांगलें. 1470 पावल दुसऱ्या पापसाहेबान 25 वर्सांक एक फावटी ही जुबली आचरण करी जाय. कित्याक म्हळ्यार आमी आचरण करची जुबली 2 रितीची आसात, ऑर्डिनरी आनी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, सादे आनी विशिश्ट जुबली. आनी तुमकां कळीत आसल्या प्रमाणे 1925 आमी सुवार्थेची जुबली आचरण केली. 1950 मागण्याची जुबली आचरण केली. 1975 नवीकरणची जुबली आचरण केली. 2020 जेजूच्या जल्माची 2000 वर्सांची जुबली आमी आचरण केली आसतना मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, ही जुबली आचरण करता आसतना आमी आमच्या नियाळाक काडुल्लो विशय जावन आसा ल्हान मेटांनी बरवशाची जिणी. बरवसो कोणाचेर? आज बरवसो आमी बांदिल्ल्या घराचेर दवरता, आमच्या कामाचेर दवरता, आमच्या भलायकेचेर दवरता ना. ते खंयचेय आमकां हाताक मेळना. तर आमी बरवसो दवरीत जाय कोणाचेर? देवाचेर. तर कित्या खातीर देवाचेर आमी बरवसो दवरूंक जाय? आमकां प्रूफ जाय. पळया, आज आमी आधुनीक संवसारार जियेता. खंयचें देवाचें उतर आमी आयकल्यार आज थोड्यांनी विचारचें सवाल जावन आसा, ताका प्रूफ कालें आसा. प्रूव इट. तर देवाचेर आमी कित्याक बरवसो दवरीत जाय?
देवाचेर भरवसो दवरन आमी काडची ती ल्हान मेटां आमकां देवाचे विशेष आशीर्वाद जोडूंक आमकां प्रेरण दिता. तर देवाचेर आमी भरवसो दवर जाय. कित्याक म्हळ्यार देव बदलाना. देव बदलाना, मनीस बदलाता. हेब्रेवांक बरयलें पत्र 13 अध्याय 8वी वळ सांगता देव आदी आसले बरी आतां आनी मुखारी तसोच आसतलो. ताचे थंय खंयचेंच चंचलपण आसचें ना. याकोबाचें पत्र 1 अध्याय 17वी वळ म्हणटा आसतना देव केदींकच बदलाना आनी आमी देवाचेर भरोसो दवर जाय. कित्याक म्हळ्यार तुजें नांव ताका कळीत आसा. नांव कळीत आसा म्हळ्यार म्हजे विशयान कितेंगी ताका कळीत आसा म्हण आमी सांगता पळय. तो म्हाका गोत्ता, वो म्हाका गोत्ता म्हणटा आसतना आमी खालें सांगता हांव गोत्ता आसा म्हणटा आसतना ताचे विशयान म्हाका इल्लेशें कळीत आसा. देवाक तुजें नांव कळीत आसा. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा तुजें नांव म्हज्या ताळा हातार हांवें बरोवन दवरलां. दुसऱ्यान आमी देवाचेर कित्याक भरवसो दवरीत जाय. तो फटी मारिना. तुजे विशयेन सदांच चिंता. मनशाचें उतरां 2 आसतात वैगी न्ही. इगर्जेच्या ग्राउंडार एक उलयता हांव, इगर्जेच्या ग्राउंड उतरल्या उपरांत आनी एकच मनीस जाता वैगी न्ही. घरां एका रितीन आसतात, भायर आनी एका रितीन आसतात. आमची भुरगीं तशेंच घरा भितर बरीं आसतात, भायर गेल्ल्या क्षण ताची भुरगीं म्हूण डावट जाता आमकां थोडे फावटी. असताना देव फटी मारिना. तुजे विशयेन सदांच चिंता तो. कित्याक गणन पुस्तकांत अध्याय 23 वाक्य 19 मनशा बरी देव 2 जिबे सोनी. तो कितें सांगता तें तशेंच तो करता. तिसरें देवाचेर कित्याक आमी भरवसो दवरीत जाय. आमच्या ल्हान मेटांक देवाचेर दवरसो भरवसो आमकां प्रेरण. तो तुजे तर्फे झुजता. निर्गमन पुस्तकांत आमी वाचता 14 अध्याय 14वी वळ जुजू तुजे न्हय जुजू मोजें जावन आसा. आज सबार क्रिस्तांवांक एक भे आसा. कोणेंगी आमकां कितेंगी करून घालां नाजाल्यार आमच्या घरा अशें घडचें ना. तर देव तुजे तर्फे आसा जाल्यार तुवें भियोवची गरज ना. देवाचेर तुजो भरवसो तुवें दवरलाय जाल्यार तुवें भियोवची गरज ना. कित्याक जुजू तुजें न्हय जुजू देवाचें जावन आसा. चवथें मोगाशनो देव दिता. देव आयन वेळार तुका केदाळा कितें जायगी तें खंडिती तो तुका दिता. आज ह्या पुणशेतांत बसल्ल्या तुमकां सगळ्यांक हांवें कितेंच सांगचें म्हणा. इतल्या व्हडा संख्यान तुमी हांगा जमल्या जाल्यार देवान कितेंगी दिल्ल्यान तुमी हांगा आज आसात. तुमी मागल्ल्या एक ल्हान मागण्याक तुमकां ताणें उदंड बेसांवांनी भरल्ल्याक इतली वावंट काडन तुमी ह्या पुणतळाक येवन ह्या मिसाच्या बलिदानांत भाग घेते आसात. पंचवें देवाचेर कित्याक आमी भरवसो दवरीत जाय. देवाक तुजे विशीं एक प्लॅन आसा. आय हॅव ए प्लॅन फॉर यू. आयचें पयलें वाचप तुमी चित दिवन आयकलें जाल्यार येरेमिया प्रवाद्या मुखांतर देव म्हणटा म्हाका तुजे विशीं एक योजन आसा. नातल्यार मोगाच्या भावान आनी भयणीनो एक 25 वर्सां आदी तुमची स्थिती आतां आसची तुमची स्थिती तुमी पळयल्ली जाल्यार देवाचें योजन नातलें जाल्यार तुमी ह्या स्थितीक येवन पावते नातल्यात. खंयच्या की सकयल्या स्थितींत हांव तुमकां देवान आज वयर हाडलां. तुमचे तर्फे जावंक ना तुमच्या भुरग्या मरिफात तुमकां बेसांवां ताणें दिल्यांत आस. कित्याक देवाचें योजन विचित्र जावन आसा. सोवें कित्या खातीर आमी देवा थंय भोवार्थ ह्या भरवसो दवरीत जाय. तुजे सांगाता सदांच तो आसा. आज आमच्या सांगाता कोण आसात की नांत की कळीत ना. आज भुरग्यानो तुमच्या सांगाता आज कोण आसा. इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर, व्हॉट्सअप. कित्याक म्हळ्यार आज भुरगीं घरा चड उलयनात वैगी न्ही. उज्जूनचें मात चड उलोवंक तांकां वेळ ना. कालें इसारल्यार म्हाका स्टडी करूंक आसा.
स्टडी करूंक आसा. स्टडी काले करतात देव जाणा. ह्या भुरग्या पर्यंत एक यूथ म्हजे कडच्यान येवन रितिऱ्याच्या वेळार म्हाका येवन म्हणालो, फादर तुम्ही इंस्टाग्रामांत आसात गी. म्हाका किलोग्राम मात्र गोत्ताले, इंस्टाग्राम गोत्तो नाटले. तेंका आले रे इंस्टाग्राम म्हळें. तें एक ॲप फादर. म्हज्या इंस्टाग्रामांत 38,000 फॉलोवर्स आसात म्हणालो. यप्प देवा, व्हडलो मनीस म्हूण चिंतलें हांवें. ताच्या उपरांत म्हणालो, तुम्ही फेसबुकार आसात गे. हांवें सांगलें, वय वय आसा आसा, हें फेस हें बुक्कू म्हळें. तें दोन विंगड करूंक जायना फादर, एकत तें ॲपत. 5,000 फ्रेंड्स आसात म्हणालो. व्हडलो मनीस जालो. व्हॉट्सॅपार आसात गे म्हणालो. मर्यादो सोनोजोने म्हण व्हॉट्सॅपार आसा म्हळें. तांतू तुम्ही ग्रुपांत आसात गे. ना रे, धर्मस्थळ ग्रुपांत आमकां घालनात रे म्हळें हांवें. ते धर्मस्थळाचे ग्रुप नाही फादर, व्हॉट्सॅपांत ग्रुपात हांव 4 ग्रुपाचो एडमीन म्हणालो. देवा म्हज्या. मागीर अशें म्हणून गेल्लो रितीरेक ना तो गेला बाईक काणी घेवन. 4 वरार फिरगज विगार येवन म्हणालो, सकाळी एक यूथ आयिल्लो न्ही फादर, ताका एक्सिडेंट जाला खंय, आस्पत्रेंत भरती जाला, 5 फ्रॅक्चर जाला, एक 4.5 वरार आमी या गी म्हणा. हांवें म्हळें हांव येना फादर म्हळें. हांव येना. कित्याक? तो व्हडलो मनीस फादर. इंस्टाग्रामांत 38,000, फेसबुकार 5,000 आनी व्हॉट्सॅपार इतले कोण घेयात. तांतू अर्ध्याकर आस्पत्रेक आयल्यार हांव पांयां पोंदां मोडोन मरता. हांव येना म्हळें. ताका पाद्राब म्हणालो, ना ना हांव तुमकां आपोवन व्हरता. विगार तापोवन व्हरता जाल्यार ताका मुखार सोडल्यार हांव फाटल्यान सेफ म्हळें. तुमी मुखार वच, हांव फाटल्यान येता म्हळें. जाल्यार म्हजें हृदय धडा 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 धडायतालें. आस्पत्रेच्या वार्डाक वचून पळयता, 4 मूस भोंवतात. 4 मूस. तेय ताच्या वयर रावोंक ती मम्मी सोडते ना. तूं अलग अशें करत्या. आचे पाय दोरी घालून वयर गेल्यात. हांव गेलो आनी म्हळें, इंस्टाग्रामाचे कोणी येवना ते रे पुता म्हळें. ताका तो म्हणालो, फोटो पायाची फोटो घाल्ली फादर, सगळ्यांनी अशें घाला म्हणालो. मोगाच्या भुरग्यानो, आज आमी एका रितीच्या संवसारार आसाव की फेसबुक, व्हॉट्सअप पुरा सर्वस्व म्हूण आमी चिंतलां. आवय बापाय कडेन आमकां टायम दिवंक ना, तांचेर भरवसो दवरूंक आमचे कडेन वेळ ना, तांचे कडेन उलोवंक आमचे कडेन वेळ ना. पूण हें सगळें वेतेलें कोणी येनात तुमकां. लास्टाक तुमी तापांत न्हिदल्यात जाल्यार तुमचे वयर तंड कुडको घालीचे. इंस्टाग्रामाचे कोणी येवन घालनात, फेसबुकांत आसले कोणी येवन घालनात, मम्मीन या डॅडीन घाली जाय. तर आमचो बरवसो खंय आसा, खंय दवरला आमी. आमी काडची ल्हान ल्हान मेटा मोगाचो. देवाचें उतर सांगता, हांव आसा तुमच्या सांगात. तर मोगाच्यो भुरग्यानो आनी आवय बापायनो, ह्या फेस्ताच्या वेळार पळया, जेजू ल्हान संगतीचो देव. व्हड संगतीचो देव न्हय, ल्हान ल्हान संगती ताणें आमच्या गमनाक हाडल्यो. व्हडल्या गांवांत तो जल्मोंक ना, ल्हान हळ्ळ्यांत तो जल्मलो. ल्हान संगती विशयंत तो उलयलो. सासवाचो कण 12 जाणां पागींक ताणें नेमलें. ल्हान मनीस ते, व्हड मनीस न्हय समाजेंत. ल्हान संगती विशयंत उलयलो आनी ल्हान संगती उपयोग करून व्हडल्या सर्यां ताणें केली. 5 सुणे 2 मासल्यो. तर गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स. तर आमचो देव ल्हान संगतीचो देव जाल्यार आमी एक ल्हान मेटां ताचे कुशीक काडिल्ल्या वेळार खंडीत जावनी देव आमकां ताच्या आशिर्वादांनी भरता. तर या फेस्ताच्या संदर्भार आमी काडी जाय जाल्ली 4 ल्हान मेटां खंयची. एक मेट तुमची जिणी बदला. देवा थंय पाटी परता. आज खंयच्या गांवाक आमी येता जाल्यार गुगल मॅप घालून येता. सबारपटी गुगल मॅप आमकां आनी एक आड वाट दाखयता. वचोंक जाल्लो जागो परत्यान गुंडायता.
परत्यान आमी पाटी हे जाई पडटा तशेंच मोगाशनो ह्या आधुनिक संवसाराच्या जाळांत संपडलेली आमी आज देवा तावन मस्त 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 पयस गेले हांव ताका जुबलेवाचें वर्स म्हळ्यार संभ्रम न्हय मोगाशा भावान आनी भयणीनो जुबलेवाचें वर्स म्हळ्यार बेसांव जुबलेवाचें वर्स म्हळ्यार पाटी परतोवचें जुबलेवाचें वर्स म्हळ्यार देवाक खरेपणी आमी वळखून घेवचें जावन आसा त्या देखून जेजू म्हणटा म्हजे थंय तुमी पाटी येया आमची समकल्ली वाट एक फावटी पळोवया आमी सोम्याच्या मेटांनी समकते आसावंगी हें पयलें मेट दुसरें पोरणे विसर्न बरवशाची मेटां काडया कितेंगी घडलां आदल्या जिवितांत तेंच चुईंग गम साबुल्ले बरी सापचें नाका हांगा तुमी पती पतीण आसात भुरगीं आसात भुरग्यान कितेंगी एक ल्हान चूक केल्या ती परत्यान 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 साबा नाकात साबार घरांनी हांवें पळयलां भुरग्यांनी एक ग्लास एक फुटयलो जाल्यार 6 म्हयने ताचे विशयेंत उलयतात केदाळा केदाळा ह्या भुरग्यांनी ग्लास काण गेलो की घट्ट धर दवरलय तुज्या मांड्यार आतां परत्यान फुटोवन घाल नाका आयिल्ल्या सैऱ्यान धैर्यान गेड्या पुरा यंत बिकरना कट्टे पूण शेताक गेल्ली 200 रुपये दिवन कप्पाडलें गो एक फटी च्या पिवून ताणें फुटोवन घालें हें ल्हान एक उदाहरण तशेंच कुटुंबा जिवितांत साबार संगती घडतात तें लोड करून माळ्यार घालून दवरनाकात पोरणे सोण्णो परवशाच्या कुशीन मेटांक काडा तिसरें मोगाशा भावान आनी भयणीनो जोडुल्ले हात सोडोवंक शिका जोडुल्ले हात सोडोवंक शिका खाली हात जोडल्यार पावना जोडल्या उपरांत बेसांव तुमकां मेळ्ळां जाल्यार तें सोडोवन हेरांक दिवंक शिका ह्या जुबलेवाच्या वर्सा खाली हात जोडल्यार पावना हात सोडोवंक आमी शिकत जाय मातेवाचो वांजेल 25 अध्याय वळ 35 हांव भुकेल्लो हांव तानेल्लो हांव एकसुरो आसलो तुमी म्हाका खावंक दिलें पियोंक दिलें म्हजी भेट केली म्हणटा आसतना मोगाचेनो सर्गाक वचोवंक सत्तू मेळटा मातेवाच्या वांजेलांत 25 अध्यायांत ती मेळटात ती हात जोड रावल्ल्या वेळार मेळनात हात सोडयल्ल्या वेळार ती मेळटात मात्र न्ही मोगाचेनो चवथें आमी आचरण करचे सक्रामेंत संभ्रम जावचे नाका आमचे सक्रामेंत आचरण जावन दित हर एक सक्रामेंत आज बावतिज्म जावन दी कुमगार जावन दी संभ्रम जाला आचरण ना त्या देखून संभ्रमाचरणी आचरण करूंक तो कुमसाराचो सक्रामेंत एवकरिस्त खरेपणी आमी जियोंक शिकिल्ल्या वेळार मोगाचेनो ते सक्रामेंत आमकां बरवशाच्या कुशीन एक ल्हान मेट काडूंक प्रेरण दितात साहेबान सांगलें आवय बापायनो तुमी तुमच्या भुरग्यांक मार्गदर्शक जावन आसात कित्याक त्या भुरग्यांक तुमी त्या दीस बावतिज्म घेताना दोनी हातांनी धरून तुमी सांगलें उतर तुमकां उडास आसा गी नांगी गोत्तुना ह्या भुरग्याक बोवाडतान हांव वागयतां म्हणटा आसतना तुमी भास दिल्ली मोगाचेनो आज ती भास बरवशाच्या खुशीन कित्याक आज बरवसो ना भुरग्यांक ल्हान ल्हान संगतींनी ती निराश जातात ल्हान ल्हान फेल्युअर्स तांकां निराशपणाक व्हरतात पण आज आमच्या भुरग्यांक जाय बरवसो मुखार वचोंक एक प्रेरण तर आवय बापायनो तांकां तुमी बरवशान वागयतात जाल्यार त्या ल्हान मेटांनी ती मुखार समकतली आनी खंडीत जावनी देवाचे विस्नार आशिर्वादां ह्या जुबलेवाच्या वर्सा आमकां मेळटली आनी हो बरवसो आमकां दिता हें पुणशेत बाळोक जेजू कितल्या बोवाडतान तूं म्हजे थंय येता गे तितल्या व्हड मापान हांव तुका आशिर्वादीत करता म्हणून तो आमकां बसयता जाल्यार ताच्या सावळेंत आसची आमी बरवशाची जिणी जियोंक प्रयत्न करया आमेन.